हे बरो दिसता मोगाड भाव भयणीनो सगळ्यांक तुमकां येवकार मिसांत हायचें इंटेन्सान बेडयता पिटर मार्किस सुकोरीन आफोन्स आर्गांच्या मोनान एमीस बेडयतात आनी तेच बरोबर लेगासी मास मागुया सगळ्यां पासोजांकां मागण्याची गरज आहा तेच बरोबर आमचे दुयेंती पासत मागुया आनी आमचे सवस्काय पासत आख्या संवसारांत सवस्काय आनी आमच्या गोंयांतूय उत्सांबळाय सुरू जाता ही उत्सांबळाय काबार कर म्हणून आनी एकामेकाक समजून आमी शांतीचें वातावरणांत जिवपाक फाव कर म्हणून हें मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुमेस क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूट तुमचे सवे आसूं. जेजू म्हणटा जो कोण मोग कोत्ता तो म्हज्यो आज्ञा सांबाळटलो. म्हज्यो आज्ञा आहात ही आज्ञा सांबाळटा जाल्यार म्हजो मोग कोत्तलो. न्हय उतरांनी हांव मोग कोत्ता पूण हांव सांगता तें आयकत जाल्यार आनी सांबाळीत जाल्यार तो मोग कोत्तलो आनी हांव ताका पवित्र आत्म्यान धाडटलो. तर आमी आमचो मोग कोन्यांनी दाखोवपाक देवाच्या फुड्यांत हें देणें आमकां मिसांत मागुया. सगळीं म्हणुया सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून न्हय दिवपाक कांय केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. हे बसो बेग्यो सदांच कुवार मरीक सगळ्या देवतांनी भोगतात आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वत्या लागीं सोर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाचे जिविताक पावूं. सुमया काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर सुमया काकूट कोर. प्रार्थना. सर्वेस्परात येवज्या आतांच्या बळान तुज्या कुटुंबाक सासणाच्या आलाशिऱ्यान वेंगोय अशें जेकलेच जणीत पुताच्या पुनर्जोतपणा वरवीं सूर खोटेपणांनी वाटावन सुर्गीची देणी जोडूंक आमी फुडें वचूं. आमचे सुमयाचे पुताय जो क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सव्यान पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता राजवट चलयता सासणांच्या सासणाक. धर्मदुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. जुदेवांनी आनी विदेशांनी आपल्या वडिलां सांगाती धर्मदुतांक त्रास दिवंक आनी फातरावन मारूंक तयारी केली. धर्मदुतांक हें गोमतोच ते लिकोनेच्या लिस्त्रा आनी डर्बी नोगरांनी पळून गेले आनी थंय आनी भोंवतणच्या गांवांनी तांणी शुभ वर्तमान परगटलें. लिस्त्रांत एक अपांगूळ मनीस आसलो. तो जल्मान थोंटो जावन केन्नाच चलूंक नासलो. पावलू प्रवचन करतालो तें ताणें आयकलें. पावलून आपली नदर ताचेर लायली आनी बरो जावंक ताका विस्वास आसा तो पळोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हळें, तुज्या पांयांचेर नीट उबो राव. आनी उडी मारून तो चलूंक लागलो. पावलून केलें तें लोकांचे उर्पोजीन पळयना फुडें लिकोनेचे भाशेन तांणी व्हडल्यान म्हळें, मनशाच्या रुपान देव आमचे मोदें देंवल्यात. बार्नाबासाक तांणी
जियोस म्हूण नांव घालें आनी पावलू मुखेल उलोवपी देखून ताका हर्मेस म्हूण नांव दिलें. शारा फुडें आसलोल्या जेवसाच्या मंदिराच्या यादनिकान हार घालून नेटयलोले पाडे दारवंट्याशी हाडले आनी लोकां सांगाती तो येवन भेटोवंक सोदतालो. हें आयकून बार्नबास आनी पावलू धर्मदुतांनी आपली आंगोस्तां पिंजलीं आनी लोकांशी धांवून वचून तांणी व्हडल्यान म्हळें, इश्टानो, तुमी कितें म्हूण करूंक फुडें सरल्यात? आमी तुमचेच भाशेन मनीस, पूण तुमकां आमी बरी खबर घेवन आयल्या. ह्या कुड्ड्या देवांक पाठ करून स्वर्ग आनी संवसार आनी सोमदीर आनी तांचे भितर आसा तितलेंय रोचलां त्या जिव्या देवाशी परतून येयात. आदल्या पिणकांनी आपआपली वाट धरूंक सगल्या विदेशांक ताणें निर्मिलें. तरी आसतना बऱ्यो बऱ्यो वस्तू करून आपणाकूच गोवाय दिनासतना तो रावूंक ना. सर्गार थावन तो पावस धाडटा, काळा परमणे फळां उत्पन्न करता आनी जेवण दिवन तुमकां खुशाल करता. इतलें सांगूनय आपणाक योद करिना जावंक लोकांक आडावंक तांकां भोव आगोड जालें. सर्वेस्पराचें उतर. आमचो जबाब, आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय, बोगोर तुज्याच नांवांक जोडून घे महिमा. पोतून म्हणया, आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय, बोगोर तुज्याच नांवांक जोडून घे महिमा. आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय, बोगोर तुज्याच नांवांक जोडून घे महिमा. तुज्या मोगा पासत, तुज्या विस्वाशीपणा पासत तुका महिमा फावो. तुमचो देव खंय आसा अशें अनभावार्थ्यांनी कित्याक म्हणचें? जबाब, आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय, बोगोर तुज्याच नांवांक जोडून घे महिमा. सर्गार आनी प्रितुमेर आमचो देव आपणाक जाय तें सगलें करता, पूण तांच्यो मुर्ती रुप्या भांगाराच्यो मनशाच्या हातांनी घडलोल्यो. जबाब, आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय, बोगोर तुज्याच नांवांक जोडून घे महिमा. सर्गा आनी प्रितुमेचो रोचणार सर्वेस्पोर, तुमचेर आशिर्वाद घालूं. स्वर्ग म्हळ्यार सर्वेस्पराचो, पूण प्रितूम मनशांक ताचें देणें. जबाब, आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय, बोगोर तुज्याच नांवांक जोडून घे महिमा. उद्गार. पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या मनान हाडटलो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं.
जिवा पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान जेजून आपल्या शिश्यांक म्हणलें, म्हजी आज्ञा घेता आनी पाळटा तोच म्हजो मोग करता, आनी म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बाप मोग करतलो, आनी हांव ताचो मोग करतलो आनी ताका म्हजी ओळख दितलो. जुदास इस्कारियोत न्हय पूण दुसरो ताका म्हणलें, सायबा, तूं संवसाराक तुजी ओळख दिवचो न्हय पूण आमकां दितलोय अशें कितें? जेजून ताका परतीपाड केलो. कोण म्हजो मोग करता जाल्यार तो म्हजें उतर सांबाळटलो, आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो, आनी आमी ताचे थंय येतले आनी ताचे सवें तिकाण करतले. म्हजो मोग करिना तो म्हजीं उतरां सांबाळना. जें उतर तुमी आयकता तें म्हजें न्हय पूण म्हाका पाठयला त्या बापाचें. तुमचे मदें आसतना हांवें तुमकां एक गजाली सांगल्यात, पूण बाप म्हजे नांवीं तुमकां शारोती धाडटलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो, आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या मनांत हाडटलो. सुमयाचें शुभ वर्तमान. आमी देवदूतांचो इतिहास वाचता की पास्कांच्या काळार एक सोपापोसूल बरोयनार लुकास जावन आसा. आमी जाणाव बार्नाबास आनी पावलू आंत्योकीक गेले. जेन्ना आंत्योकीक वचपाचें आसलें तेन्ना जुआंव मार्कुस शोगोडा बरोयनार जेन्ना ही वाट चलताली, मिसांची वाट चलताली, वाटेंतल्यान परतून आयलो. तांकां सांगात दिवं ना. पावलूक वायट दिसलें तें. आमचे बराबर येवपाक भायर सरलो पूण वाटेसून परतून आयलो. आनी जेन्ना दुसरी मिशनरी भोंवडी जाता तेन्ना बार्नाबासाक तो जाय पूण मार्कुसाक नाका. पूण 11 वर्सांनी आनी एक भोंवडी करतात तेन्ना मार्कुस सारको ताका सांगात दिता. तर भयणान बांदो जे आंतोकीक पावले तेन्ना 2 भासांचो लोक आहलो, विदेशी आनी जुदेव लोक. जुदेव लोक आपणाचें जिवीत सेक्शुअल लायफ करून बरें जियेतालो, पूण विदेशी कांयचे कांय हें लिंगाचें जिवीत सेक्शुअल लायफ गडबड आपणाक जाय तें कोत्ताले. आनी विदेशांच्या बायलांक गमलें हें आमी कोत्ता तें सारकें ना. त्या पासत जुदेवांच्या देवस्थानांत तीं वचूंक लागलीं. आपणाचें देवस्थान सोडून जुदेवांच्या देवस्थानांत तीं वचूंक लागलीं. आनी जेन्ना बार्नाबास आनी पावलो तेन्ना तांच्या देवस्थानांत गेलो विदेशांच्या, आनीक देवाचें उतर परगटलें. इतलें ताका बरें लागलें देवाचें उतर. भयणान बांदव जायते जाण पावलूचो बार्नाबासाचो पाटलाव करूंक लागले. जुदेवांक वायट दिसलें. आमकां सोडून ही सगळीं पावलूचे आनी बार्नाबासा हाडल्यान गेलीं. आनी तेन्ना निड्डुकायेन जुदेवांनी हे बायलांक फुडें काडले आनी दुसऱ्या दादल्यांक फुडें काडले पिडापीट दिवपाक. भयणान बांदव पिडापीट दिवपाक तांकां दोगांयकूय, बार्नाबासाक आनी पावलू. ते रावंक ना, दुसऱ्या गांवांत गेले. आनी आयज आमी जाणाव ते लिस्त्रा आनी देर्बी नगरांनी पडून गेले. थंय भोंवतणच्या गांवांनी ताणें शुभ वर्तमान पुगटल्यो. लिस्त्रा आनी देर्बी म्हणटा ते टर्की. आमी टर्की म्हण आयकलां गांव. हे गांव आहात आमचे गाल्फाक त्या वाटेन टर्की.
आनी हांगासर ते पावले. आनी हांगासर पावले तेन्ना लिस्त्रांत एक अपांगूळ मनीस आसलो. तो जल्मान तोंटो जावन केन्नाच चलूंक नासलो. पावलू प्रवचन करतालो तें ताणें आयकलें. पावलून आपली नदर ताचेर लायली आनी बरो जावं ताका विस्वास आहा तें पळोवन व्हडले ताळ्यान म्हणलें, तुजे पांयाचेर नीट उबो राव. आनी उडी मारून तो चलूंक लागलो. म्हणटच थंयसर पावलो तेन्ना ताणें अपांगूड केन्नाच चलूंक ना तो मनीस, केन्नाच चलूंक ना. व्हडल्या मनशाक ताणें पळयलो, प्रवचन करता आसतना आहा तो पळयलो ताणें. आनी ताका तोंडार पयली जाल्यार ताका विस्वास आहा. पावलू कितें उलयताले ताचेर ताका विस्वास आहा. म्हणटच भावार्थ आहा. आनी भावार्थ आहा म्हूण पावलू म्हणटा ताका, म्हणटा चलूंक लाग, तुज्या पांयाचेर नीट उबो राव. आनी उडी मारून तो चलूंक लागलो. पावलून केलें तें लोकांचे उरपोजीन पळयना फुडें लिकोनीचे भाशेन ताणें व्हडल्यान म्हणलें, मनशाच्या रुपान देव आमचे मोदें देंवल्यात. बार्नबाका जेवस आनी पावलूक हर्मस हीं ग्रेक देवाचीं नांवां. ग्रेक भाशेन हीं देवाचीं नांवां दोगांयकूय दिलीं. तितले न्हय, ताका योद भेटोवंक फुडें सरले. आनी तेन्ना पावलून बोवाळ केली, आमी देव न्हय, आमी तुमचे भाशे मनीस, आमकां योद भेटोवपाची गरज ना. आमी देव न्हय, आमी तुमचे भाशे मनीस. आनी देवाचे पदवेन कितें कोत्ता तें आमी जेजूचे पदवेन आमी कोत्ता. जेचे पदवेन आमी कोत्ता. तर आमी तांचेच भाशेन मनीस. पूण तुमकां हांव बरी खबर घेवन आयल्या, एक कुड्डे देवाक पाठ करून सर्ग आनी संवसार समदीत तांचे भितर आसा तितलें रुसलां ते जिवे देवाशी परतून येयात. आदल्या पिणकेंतली आपआपली वाट धरूंक सगळे विदेशांक ताणें निर्मिलें. तरी आसतना बऱ्यो बऱ्यो वस्तू करून आपणाकूच गोवाय दिनासतना तो रावंक ना. सर्गांत तो पावस धाडटा, काळा प्रमाणें फळां उत्पन्न कोत्ता, जेवण दिवन तुमकां खुशाल कोत्ता. इतलें सांगूनय आपणाक येवन करिना जावं लोकांक आडावंक ताणें भोव आगोड जालें. म्हणटच देव आहा, हो देव आमकां पावस धाडटा, हो देव आमकां फळां दिता, हो देव आमकां राखता, सांबाळटा. आमी देव न्हय, आमी तुमचे भाशेन मनीस. तो मान देवाचो आपणाक घेवंक ना. आमी फकत देवाचे जावन आसात पाटलावदार आनी परगोटना. दानातोरच्या वेळार आमी गायन घेवया. C1, पेज नंबर 28. C1.
म्हजे भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवापाक मानता असलें जा म्हण मागुया. सर्वेस्परा बलिदानाचे दाना सांगाती आमची मागणी जे मुखार चोडो अशें तुजे देण्यान शुभ निर्मळ जावन व्हडा मोगाच्या गुटांनी वांटो घेवंक आमी पुर्ती जावं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमची काळजां उबारात. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा सूर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पण अदीक करून उत्तम काळार जे मोहिमेची ओडवीक अदीक वाडत्या दबाज्यान आमी किर्ती करची, कित्याक क्रिस्त जालो आमची पासकांची बोली. पुरसा आपल्या बलिदाना वरवीं आदल्या योधनाक ताणें सुपुर्णाय दिली आनी आमची सोडवण करूंक आपणाकूच जे हातान वोंपून दिलो. तो खरो यादनीक, खरो वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाचे नादार सगळो लोक, सगळो संवसार उलासतात जे मुखार, तशेंच सर्गीचो सूर पदव्यो आनी देवतांचो दरबार तुका वाखाणण्याचें गीत सांगातात, तामो नासणां गायतात. सर्वेस्परा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवितपणाची जोर. देखून दोआपणीच्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित कर म्हण मागता. जावं ती आमकां आमचे सुमेज क्रिस्ताची कुडे आनी रगत. कोश मोरोंक सोसूंक आपकुशें तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो आनी आपल्या शिश्यांक दिलो. म्हणून ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. देश परी जेवण जातूस ताणें काल्स घेतली, तुका दिन वासून ते आपल्या शिश्यांक दिली. म्हणून तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सास्तीक कोराचें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें वारोतेलें हें म्हजे उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट. देखून सर्वेस्परास मेजीच्या मरणाच्या आनी पुनर्जिवंतपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास भेटयता. जे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केलें, देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताची कुडींत आनी रोगतान वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी कालतिकायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रतिमेचे विस्तारले पिसुबेचो उगडास कर. अशें लेव आमचे बागेवन बापा आनी फिलिपिनार आमचे गोडी बापा आनी सगळ्या संस्कारनी घेतलेल्या बराबर तिका प्रितीमोगान सुपून कर. तशें पुनर्जिवंतपणाच्या बरवाशान उतरून गेल्या ते सगळे आमचे भाव भयणीचो उगडास कर. जे काकूत अंतरल्या समेस्तांक जे मुखामोळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची काकूत कर आमी मागता. अशें बागेवंत कुवार मारी देवाची मागीर सांगाती
भाग्योन जुजायचो पोती, भाग्योन दोतां, भाग्योन जेवाज आनी सूर काळी तुका मानवल्या ते सगळे सातां भक्तां बरोबर सासनाचे जिवीत आमकां वांटो दी आनी तेजी सांगाता तुका वाकाणूक आनी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ताचे पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताची संगाता आनी ताचे ताईं पवित्र आत्म्याचे एकवणान देवा सुदार बापा सूर मान आनी महिमा तुका सासनांच्या सासनाक. जो म्हजो मोग कोत्ता तो म्हजी आज्ञा सांबाळटलो. जेजू सांगता तें आयकतलो. थोडेंच मनान धरून सगळें आमचे आपा म्हणुया. आमचे आपा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, राज आमकां येवं, तुजी कशी आमचो दिसपरो गिराय जाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या आमची दाव सर्वेस्परा सुरवायटांतले आमकां निवार, दयाकड जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीचे सुखाक आनी आमच्या सरोंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवाशान अतिरिक्तले आमकां जुदार काकुतीन सूर पातकांतली सुटोय आनी सूर आकातांतली वाटाय. सुमेज क्रिस्ता दोता म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयसुबेचे बार ते दीस गाव आनी कुशे प्रमाणे तिका शांती दिया. तुज तिका एकोडान सांबाळ. तुजे त्या राजवट चलयताय सासनांच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमचे कागद कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमचे कागद कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. पळयात द्या शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती शिडेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. जेजूक आमच्या कालसांनी घेताना आमी गायन घेवया. D42 पेज नंबर 71. D42. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता. हे घडये तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून
समजू असा म्हण समजू हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आखीच तुका एकपडटा तुका एकवडटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका आमेन. आमेन. D25 क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर क्रिस्ताचे कुडी म्हजे धारण कर क्रिस्ताच्या रक्त म्हाका लागस कर नाणूय म्हाका उदकान करचे पवित्र गोश्टानो म्हाका गोड करा तूं बऱ्या चिंतान तुज्या दयांनी तूं म्हाका वेगळो आसूचो क्रोधीत दिवं नाका वायट दुश्मनांनो तूं म्हाका वाटाय मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय तुजे सुशीव तूं म्हाका फळय बोगसा सांगती तुका पंचांच्या Pratunha सोर पदवेदारा आनी सासनाचे देवा जेजू क्रिस्ताचे पुनर्जनपणान तूं आमकां सासना जिविताक नवी कोत्ताय पास्कांचे संस्काराचीं फळां आमचे तांय चडोय आनी सरोवणीचे काळांची गोटाय आमच्या काळजा मनान भर क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचात मीस सोंपलें देवाचे वडूक शेवटाक आमी गायन घेवया F6 पेज नंबर 88 F6. Jesus
जी